नमस्कार. आउट ऑफ बॉक्स गोवा मीडिया आणि मांडले गोवा हांच्या जोड पालवान सुरू केल्ल्या वन मुक्ता गोंयकारा ह्या कार्यावळीक हांव तुमकां येवकार दिता. आमचे मांडलेशे गोंय आणि तातूंत आशिल्लीं देवळां, चर्ची तशेंच आमचे सण हांकां जे आमकां लागतात म्हणजे सगळेच जाण भुरगे तशे जाणटे सुद्दां उमेदीन मारतात तो फोग आणि हो फोग जांच्या घरान तयार करतात तांगेर आमी आज आयल्या. आमी आसा मांडोळा आणि आमच्या बरोबर आसा प्रेमदत्त आणि प्रियदत्त जे आपल्या जाणट्यांचो जो व्यवसाय आसा तो फुडें व्हरत तांच्या पावलार पावल दिवन चलत आसा. तर तांकां मेळुया आणि तांच्या ह्या व्यवसाया बद्दल जाणून घेवया. तर प्रेमदत्त आणि प्रियदत्त तुमकां येवकार. बरें, आमकां सांगा ही तुमची कितल्यावी पिळगी हो व्यवसाय करता? जाली 200 वर्सां आमी हे वेसान आसा आणि ही प्रथा चालूच आसा. तशें पयलीं कांय मशिनरी बी नाशिल्ली. सगळे आमचे फोर फादर्स आसा पळय ते हातांनी करताले आणि हीच प्रथा आमी चालू दवरल्या. जाले आतां आमचे फोर फादर्स म्हणल्यार आमचो कोळी म्हूण आशिल्लो तेजो फादर तो बिझनेसान हे आशिल्लो. कोळी नंतर मागीर ते फुडें व्हेली मुकुंदा नंतर कृष्णा आणि कृष्णा नंतर मोहनदास म्हणजे आमचो बापूय. आणि ही पिळगी आमी आतां चालूच दवरल्या. फुडें ही पांचवी आणि गेली 200 वर्सां म्हटल्यार तुमकां हांवें ती चालू जाता आणि ती आमी प्रयत्न करता की फुडें सुद्दां व्हरपाची. म्हणजे तुमचे फुडें भुरगे जे जातले तांकां तुम्ही म्हणटा की ही तुम्ही शिकयतले. हय हय हे आमचे प्रयत्न आसा पूण तेंचेर मागीर डिसायड वेदर दे विल फॉलो दीस प्रोफेशन ऑर ट्रेडिशनल बिझनेस ऑर नॉट. ते तेंचेर अवलंबून आसा. आमी तेंकां जी आयडिया आसा ती दितले. पण तुम्ही अजूनपर्यंत तुम्ही सांभाळून दवरल्या. हय ती आमी सांबाळून दवर. हे चालू फाटले पोर्तुगाल सुद्दां लोक आमचे कडल्यान ते हे फायरवर्क्साचो खूब व्हरतालो. इतके आमचे पयलींच्यान रिलेशन आशिल्ले. पोर्तुगाल जेन्ना आमचे राज्य करताले तेन्ना सुद्दां हेच चलताले अशें देवळांनी बारीक सारीक हितूंनी चर्चीनी ते सुद्दां डिमांड करून आमचे कडल्यान व्हरताले. आनी आतां ही फुडें चलत चलत हांगा पर्यंत आयला. ती आतां आमी दोगां जाण चलयता. फुडें आतां कितपत चलतली हें सांगूंक येना पूण आमचो ट्राय आसा बिझनेसान की हे आमी फुडें चलोवंक भरपूर प्रयत्न करतले. बरें, आमकां सांगा तुमचे फोग जे आसा ते खंय खंय म्हणजे खंयच्या देवळांनी जावं खंय वापर म्हणजे तुमकां ऑर्डर्स खंयच्यान येता? हय आमकां ऑर्डर येता. दिंडी म्हणून हांगासर मडगांव आसता. मागीर जेन्ना पुण्या म्हणून आसता पुण्या थंय. मागीर कासरपाली आसता. मागीर माशेलान आसता. मागीर आनी खूब कडेन मडकय सुद्दां इवन लायता आमी. अशे खुबशे जागे आसा पूण ते आमकां आतां एका स्पॉटार सांगूंक जायना. अशे खूब कडेन ऑर्डर्स येता आमकां. फंक्शन्स फेर पार्टी अशे हितून सगळे हितूनी येता आनी ते आमी तेंचे एज पर नीड आमी तेंचे हे करता सॅटिस्फाय करता. कसलो करतात? आमचो डिस्प्ले म्हणटा तो भरपूर आसा. तशी झाडां आसा, कोमी आसा, मागीर वॉटरफॉल्स आसा, मागीर चक्रां आसा, नारंगां आसा, तशी बाण सगळे बाणाचो ताटे आणि तशी खूप तरेचे आमचे डिस्प्ले. गरनान आसा तेंचो आवाज तुमी जाणत आसतलो. आनी वयर वचोन शॉर्ट जाता ते. पयलीं ते काळान लोखणाची बॉल्लां वापरतात. आतां थोडे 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 एडवान्स जावन आतां आमी ते हेजे जे आसता न्हू पुट्ट्याचे आसता न्हू ते हे करून हाडून घेता आनी तितून मागीर आमी सगळें मटेरियल एकठांय करता, सगळें मिक्सचर करता, फील करता आनी तयार करता. तशेंच आमचे बाण सुद्दां आशिल्ले ते पयलीं आमी कोण्याचे बोडयो आसता न्हू त्यो कट करून करताले. ना तेजे पयलीं आसा तुका सांगतलो म्हणजे शिंगाच्यो जोडयो. त्यो शिंगां म्हणजे जे बैल आसा पळय तेंची शिंगां आसतालीं
आणि जी शिंगा बैल मोडटुका आमी ते मागयताले म्हणजे कट कट करून करून तेजे त्यांचो वयलो भाग कट करून आमी ती घडताली नारंगां आणि ती लायताली आमी जात्रांनी धर फेस्तांनी धर लायताली आणि ती शिंगाच्यो जोडयो त्या खातीर तें नांव पडला तेजेर शिंगाच्यो जोडयो म्हणून पूण मागीर ती शिंगा म्हणटा ती कमी जाली आणि आमी मागीर ती बेळगांवच्यान नारंगां मागोवपाक लागले म्हणजे नारंगाचे खोके आणि ते मातयेचे दा- ते मागोवपाक लागले आणि मागीर थंयच्यान स्टार्ट आमी नारंगाचे हे मातयेच्यान स्टार्ट केली म्हणजे नारंगाची मातयेची नारंगां ती स्टार्ट केली आणि तशेंच आतां बॉमाक पयलीं आमी ज्यो केणी असताल्यो त्यो इबाटूकर तेंची वावळी आमी सुकत घालताले आनी ते सुकोवन तेजी वावळी काडटाले हे करताले आणि ते गुठलोवन आमी दोर असतात ते. दोर असता पळय ते गुठलोवन आमी बॉम्ब तयार करताले आणि आता ती कमी जाल्ले कारणान आमी डायरेक्टली ती सुतलेचीच करता पूण त्याचा आवाज सुद्धा आजपर्यंत तसोच आसा मेंटेन केला पण भरपूर काम असता हय. डिफिकल्टीज कितें कितें येता हे करता हे करता आसतना हे फोकान मातशे रिस्क आसा एक पोटॅशियम आसा तितून सोडियम आसा जे जे एक्सप्लोजिव्ह आसा ते आमी हँडल करतना केअरफुली करपाक जाय आणि ते एटमॉस्फियरान सुद्धा ते सांगूंक शकना की ते फायर पॉट करता त्या खातीर आमी तेंचे कडेन आमी सेफली हे करता आणि आमी सेफ्टी मेजर्स म्हणजे भरपूर घेता हातीक ग्लोव्ज घालता इवन आमी सिलिंडर्स वापरता इवन आमी उदकाचो हे करून दवरता Provision करून दवरता दवरता. उजो लागलो जाल्यार. कितें जालें जाल्यार इन्सिडेंट तेन्ना आमी सेफली तें हें करपा जाय म्हणून वाचपा जाय जो रिस्क हो भरपूर आसा हें सांगूंक बरें ऍटलिस्ट कोविड येवन गेलो त्या टायमार सगळे सणूय बंद जाल्ले आमचे देवळातले उत्सव बंद जाल्ले त्या टायमार तुमकां तुमच्या ह्या वेवसायाक कितें हे पडलो भरपूर फरक पडलो जसो की कोणूच व्हरनाशिल्ले न्हू कोणाक कडेन हे पर्यायच नाशिल्ले पयशे नाशिल्ल्यान तो वेळ एंटरटेनमेंटाचो नाशिल्लो तो वेळ जगपाचो आशिल्लो म्हणून त्या खातीर बॉम्ब गन्नेल बीन कोण व्हरनाशिल्ले कसलोच माल फोगाचो खपनाशिल्लो आणि त्या खातीर आमकां फेस जाल्ले ते कोवीड टायमार आता आमकां सांगा तुम्ही होच व्यवसाय करून आपले घर चलयता काय तुमचे वेगळे कितें हे आसा पयलीं पासून आमचो हेच फोगाचेर आमी वयर सरले हेच फोगाचेर आमी शिकले हेच फोगाचेर आमी सगळें हें केलें पूण आतांचो हे डिफरंट काळ जाता की आतां मातशें सगळें शिकल्या न्हू आमी तुमी शिकल्या आनी ते हेजी थोडे ऑफिसान काम आसता आमी हें करता ऑफिशियल तो आपलें प्रोफेशन सांबाळटा पूण सायड बाय सायड आमी एजिस्टींग अवर फादर आतां आमी फादराचो बिझनेस आमी चलयता टायम कसो काडटा टायम वसत काडटा ऑफिसाच्यान येवन मागीर बाकीची कामां ही असली फोगाची असली कामां करता करता आणि आमचे एक दोन लेबर्स आसा तेवूय हेल्प करता आमचे केन्ना केन्ना अशें तेंचे आमी आपयता अशें सदांच न्हू पूण केन्ना केन्ना येता ते आमकां कितें कामांचे चड आसले जाल्यार आमी तेंकां हें करता एंगेज करता आनी ते जे आसा ते करता की आता हे शिकला पळय न्ही करतात आफकोर्स म्हणजे तुम्ही कोण शिकला तुमकां सांगचे पडला की बाबा हितून अमके हे अमके ते हे जी पिढी आसता न्हू जेन्ना एक बापूय आपलो काम करता ते आसता ते आपूण ऑटोमॅटिकली तुका ते आत्मसात जाता ते आत्मसात जावपाची कलेन आमी तेंचे पळोवन शिकप जाय कळ्ळें आनी जेन्ना तो त्या हितून एंगेज आसता आमीय त्या हितून जाता न्हू आमकांय ते हेजी ओड लागता आनी तशे प्रमाणे आमी सुद्दां हें केलो बिझनस फुडें व्हरपाचें हें केलें आता म्हटलं तर चर्चीनी सुद्धा तुझं हे जाता आणि आता चर्चीनी बंद केलं कमी केलं बंद तें सामकें ना पण कमी आसा सामकें कमी सामकी कमी आसा पण ताजो कितें इफेक्ट जाला तुका पयलींच्या काळार तेन्ना आमकां इफेक्ट दिसतालो कित्याक चर्चीनी आमचे चडशे आसताले न्हू इफेक्ट तेन्ना जातालो मागीर हळू करून एडजस्ट जालें आतां कितें जालां लोक खंयचो फेस्टिवल जालो कितें बर्थडे जालो कितें कसलें लग्न जालो हे जालो तो फोक घेवन वयता तो आमकां तितकोसो हें जायना पूण
पयलींच्या काळात मातसो फरक पडलेलो एक 2-3 वर्स. मागीर आता हे लोकांचे हेच जाला की ते आता खूब वता आता बिझनेस चलता. आता तुमचो गांवठी फोक मेळटा तो फोक आता पळयता आमी वेगवेगळे कंपनीचो फोक येता त्याच्या प्रमाणे तुमकां हेजे म्हणजे कॉम्पिटिशन कशें आसा हय तो चायना प्रॉडक्ट येयला तो आमकां मातसो घातकसो जाला कित्याक तो येवन तेणें चडशें व्हडलें मार्केट कॅप्चर केला आनी आमी हांगा मातशे उरता हातीन सॅच्युरेटेड उरता. आमी हातीन केल्ले कारणान आमकां ते तितून त्रास चड लागता आमकां खर्चूय चड लागता पूण तो चायना असल्या कारणान तेंचे ते लेबर्स भरपूर आसता आनी तेंचो यूज करपाचो ह्यूज क्वांटिटीन ते घेता method. माल सो तेंका ते हेजो चिपर रेट पडटा आमी ती क्वांटिटी आसता ती मातशी कमी प्रमाणान आसता ते खातीर मातसो आमचो मातसो म्हारग आसा तेच कम्पेअर करून पूण तरी पूण आमची क्वालिटी आमी म्हारग मेंटेन म्हणजे करता. तुमचो ते करपाचे कॉस्ट हे ते हय. कशें पडटा ते तेची आमी क्वालिटी मेंटेन केल्या क्वालिटीक लागून आमचो खूब व्हरता तुमी चवथेक आनी हेका बीन पयला आसतलो दिवाळेक आमचे हांगा गर्दीच पडलेले आसता दुकानांचेर कळ्ळें आनी ते प्रमाणे आमचो खूब हें करता आनी लोक आमकां सोदता कित्याक तेंका तो तेंच्यांनी आत्मसात केला आनी तेंका तो पसंद येयला. आणि स्पेशली म्हाका दिसता देवळांनी बीन म्हणजे शास्त्राक कसो फोग लायता राव तेजो शास्त्र एक हा. ट्रेडिशनल आसा की पयलीं जे आसा पळय ते सगळे देवळांनी चर्चींनी लायताले कित्याक पयलीं असोच कितें डिसीज आयिल्लो आनी तो डिसीज दूर करपा लागून हो आमी आत्मसात केलो. आमी हो फोग स्टार्ट केल्लो आनी तितून मॉस्किटो किंवा कितें कसले इन्सेक्ट्स आसा ते पयस जाताले म्हणून ते खातीर हो तेका व्हॅल्यू आसा ट्रेडिशनल व्हॅल्यू आसा आनी तेजें म्हत्वूय आसा की बाबा ते आमी कितें वायरसीस किंवा इन्फेक्शन कितें हे हितून जाता पळय पर्यावरणान ते दूर करपा लागून आमचो फोक स्टार्ट जाल्लो तो आनी तेजो हेच म्हत्व आसा. आता तुमकां बाबा तुमचे अजून करतात रील्स करतात त्याच्या आता त्यानं मातशें रिटायरमेंट घेतला पूण तो मातसो आमकां केन्ना केन्ना सांगता की अशें करपाचें न्हू केन्ना तेजो गायडन्स आसता तो आमकां सुद्दां तेजो मेळटा आमकां सदांच गायडन्स. बरें आता आमकां सांगा दोगूय म्हणटात प्रोफेशनल आसा जावं जॉब करता आमच्या गोंयांत जायते अशे भुरगे आसात जे आपल्या शिक्षणाक लागून तांणी आपल्या जो व्यवसाय आसा घराण्याचो तो सोडून दिला अशा तरणाट्यांक तुमी मेसेज कितें दिवंक सोदता तेंकां हांव इतकें सांगूंक सोदता की तेंचो जो बिझनेस आसा तेंच्यांनी तो चालू करची आनी तेंच्यांनी तितून इंट्रस्ट घेवची कित्याक सांग एकदां तूं जर ते बिझनेसान रुचलो न्हू तुका तितून सक्सेस मेळोंक शकता तशेंच आमकां मेळ्ळा तशें आमी दोनूय कामां करता करा तुमी बिझनेस हे करा खंय ऑफिसान बट सायड बाय सायड हो चालूच दवरा तितून तुमकां फायदो आसता आनी हो आपलो ट्रेडिशनल म्हणजे चालू दवरल्या कारणान तुमकां तेजेर तोवू प्रॉफीट जावंक शकता आनी ऑफिसान तुमी जे खंय वयतले तोवू मेळोंक शकता. खंय तरी अशें दिसना की बारीक धंदो म्हणून आमी सोडून दिला होच धंदो आमी वाडोवन आमी सुद्दां एक बरें बिझनेस करूंक शकता. आता जशी बाकीच्यांची फॅक्टरीज आसात तशें करपाक शकता म्हणजे आमचे गोंयकार अशें कित्याक चिंतना अशें दिसता तुमकां तितून सांगपाचें म्हणजे आमचे गोंयकार चडशे रोकडो क्वीक इन्कम मागता तेंका क्वीक इन्कम जाय ते चिंतता की आमकां आज काम केलें आज पयशे मेळपा इतके मेळपा तशें नासता हितून पेशन्स आसता फोगाचे हितून म्हणजे पेशन्स आनी तुजें हें धरपा कामाक फूल डेडिकेशन दिवपा जाल्यारूच ते सक्सेस जावंक शकता हितून जर काळजी घेवची पडटा की मातशें सुद्दां चूक जाल्यार एक्सप्लोजीव जावंक सुद्दां शकता ती काळजी घेवंक जाय मागीर बाकीचे हितून म्हणजे जर लायतना बीन केन्ना केअरफुलनेस घेवपा जाय आमी खंय ऑर्डरीक वयता
ते लायतना ते आमी केअर घेता की आमकां तेजी तुम्ही कांय वता लावपाक आमी सुद्दां वता आमी ते डिस्प्ले जेन्ना बजेट चड आसता पळय तेन्ना आमी वता कित्याक आमकां जर तर बजेट अरावंड 50 बीन तसो सांगलो जाल्यार आमी वचपाक हे करता आनी तसो डिस्प्ले बीन आसता आमचो तशें कमी सामकें सांगलें जाल्यार आमी तेंकां सांगता तुमी ऑर्डर घे आनी चला म्हणून आनी तुमी लावपाचो पूण जर तर आमकां जर हें ओके हो आसा इतलो बजेट आसा तर आमी वता. बरें हांगासर वेगळ्या वेगळ्या तरेचो फोग लायिल्लो आसा सो जाणून घेवया की कितें कितें आसा त्या हातून आमकां मातशें सांगा की कितें कितें आसा तें. आमचो सगळो गांवठी फोक हितून फर्स्ट म्हणजे ऑफर दाखोवचो म्हणजे बाण बाण हे आमी हातीन सोडपाची प्रथा आसा हे लोकां सामकी सेफ्टी लोक चडशे 400-500 सुद्दां एका धपक्या व्हरता मडके जात्रेक सुद्दां हे इवन लायता सगळे अशें चालू आसा. नेक्स्ट थिंग म्हणजे शूटर हितून वरायटी आसा म्हणजे 60चो आसा 30चो आसा 120चो आसा आनी मल्टी कलरान आसता ते हे तुम्ही पयली पासून करता काय पयली आतां? पासून करता So, आमी हे पळोवन म्हाका दिसता आतां चायनाचे जे आयल्यात पळय ते हे पळोवन कंटिन्यू केल्या तेंच्यांनी आमी हितून आमचे कलर डिफरंट टायप ऑफ कलर्स आसता हितून 4-5 तरेचे कलर आसता 1 बाय 1 बाय वयता सगळे क्रॅकलिंग बी आसता सगळे तरेचे कलर आसता हितून 30, 60, 90, 120 इवन 250 सुद्दां शॉर्टाचे जाय जाल्यार आमी डिमांड मारल्यार ते करता. हे नेक्स्ट थिंग म्हणजे ही मारणाची माळ हितून बॉम्बो आसता प्लस मारणाची माळूच चालूच उरता एकदां पेटयली की चालू उरता सुमार 1 मिनिट सुमार चालू उरता ते आनी लोकांक दिसता की सामको भरपूर फोग मारलेले लग्नाक सुद्दां व्हरता मागीर फेर्सांनी चर्चीसांनी सगळें चालू आसता. हे आमचे बॉम्ब हे गांवठी बॉम्ब तुमी जाणा आसतले हे सुतली बॉम्ब म्हणटा हे सुतलेचे बॉम्ब हे जे आमी हे करता हे पयलींची प्रथा आशिल्ली आमी काळे सूत वापरताले हितून सो हे आमचे पयलींच्यान चालू आशिल्लें मागीर नेक्स्ट थिंग लोक थोडे कंप्लेन करपाक लागले की पावसान मातशे नरम पडटा म्हणून वात त्या खातीर आमी नायलॉनची वात हे करपाक लागले आनी नायलॉनची हितून घालून करपाक लागले सो हे नायलॉनचे इवन पावसान सुद्दां पेटय तुमी कांय तितून प्रश्न ना. नेक्स्ट थिंग इज नारंगां ही धाकटी नारंगां म्हणजे देवळांनी लायता जे पालके बिलके लायता ती थंय पालके बिलके लायता आनी बरी दिसता ती आनी बरी गोल्डन कलरान आसता मागीर सिल्वर कलरान आसता ही तेजी धाकटी सायज आसता ती जर लोकांक जाय जाल्यार ही व्हरप आसता ती मातशी चवथीक बीन ही वापरता घरांनी सगळे घरांनी बिरांनी सगळे वापरता. देन हे पंचनार म्हणजे तुका हांगासरल्यान उजो लायलो की हळू जाता ऑटोमॅटीक सगळ्या सायडीनी फ्लो जाता पळोवपाक बरें दिसता. इट्स लुक लायक सारखे बरे हेजे भशेन फ्लावर पॉट दिसता पिकॉक सारखे फुललेले सारखे दिसता. आनी नेक्स्ट थिंग म्हणजे वॉल्केनीक म्हणजे ही चड हायट घेता बरे एक 7-8 मिटर हायट घेता आनी बरे व्हडले लायिल्ले भशेन जो लावा बरो दिसता लावा कशें दिसता वॉल्केनीक म्हणून त्या खातीर नांव दिलां लावा कसो वयर हे जाल्ले भशेन दिसता. आनी नेक्स्ट शॉर्ट्स तुमी जाणा आसतलो खंय हे बड्डे दिसांनी बीन लायता हे शॉर्ट हितून आमचे मातशे क्वॉलिटी डिफरंट आसता आमचे बरे आसता आनी हितून कलर डिफरंट कलर जाय तशें आमी दितात कोणाक जाय तशें. आनी तरी आसतना आमचे डिस्प्ले सुद्दां आयटम्स आसता डिस्प्ले आयटम्सांनी सांगपाचें म्हणजे तितून झाडां आसा मागीर झाडां म्हणजे अशी हे केल्ली आसता ती मागीर उजो पेटून सारके फ्लो जाता आनी सारके कलर दिसता. नेक्स्ट थिंग चक्रां आसतात तरेतरेची 3-4 तरेची चक्रां आसा आमची ते हांव तुमकां मागीर व्हिडियोन दाखयता. मागीर नेक्स्ट थिंग आसा तुमची वयर शूटर वयता ते मागीर नारंगां आसता वॉटरफॉल म्हूण आसता ते आमचे ट्रेडिशनल पयलींच्यान कोमी आसा सगळें आसता. कितें उरलां हे फोकस लायट म्हणजे आमची 3 कलरांनी आसता रेड ग्रीन आनी सिल्वर हे कलरान आसता आनी ती लायली की सगळ्याक उजवाड पसरता. आमी चवथेक बीन तेंकां रिकमेंड करता जेन्ना काळोख आसता थंय जर पेटयली जाल्यार ती बरो उजवाड पडटा आनी लोकांक बरें दिसता म्हणजे पायतना एक मजा कशी. आनी ही प्रथा प्रमाणे
ह्यो लोक हांगयता ह्यो चनोरती म्हणून. हा, ह्यो हा, हा. आमच्यो चनोरती लोक इतके 2 कील 5 कील 6 कील सुद्दां व्हरता ते देवाक हांगयता हांगासर आनी त्या खातीर ते व्हरता आनी तेंचो यूज बरो जाता आनी तेचो लोक हेका सुद्दां थोडे यूज करता की जेन्ना कितें उंदीर बिनीर खंयचे भिळान गेलो तर ती चनरळ एक पेटोवन उडयली जाल्यार ते भितर घातले जाल्यार तो उंदीर आनी उरना इतके तेजो इफेक्ट आसता हे ते लोक सुद्दां व्हरता. आणि फुलवाती करनात तुमचे? फुलवाती म्हणजे ह्यो तितूनच फॉर्मान येता ह्यो हा. फुलवाती टायप पूण कळ्ळें तितून कळ्ळें कळ्ळें. हें आसा कळ्ळें. बरें. आणि ते कोमो कोमी कितें म्हणटाले हय ते? कोमो कोमी आसा ते जे हेका लायता स्पेशली ऑन इव्हेंट्स खंय आसा नाल्यार कोणेंनी ऑर्डर केली ते डिस्प्ले हेका कोमो कोमी ती तेंचो असो आसता की एक पेटयली की ते कोमो आनी कोमी दोनी सायडीन अशी हें जाता आनी ती तांतयां सोडपा लागता. तांतयां सोडटना स्प्रेड जाता आनी लोकांक मजा येता तितून तो एन्जॉयमेंट कसो तो असो डिस्प्लेन आमचे अशे भरपूर आयटम आसात आनी लेटर बोर्ड इवन सुद्दां आमी करता. आतां कसलो कोणाक जाय लोगोचो आपल्याक खंयचे हाजो जाय म्हणटा तो खंयचे कंपनीचो जाय कित्याचो लोगो जाय जाल्यार तो सुद्दां आमी प्रिपेर करता आनी त्या प्रमाणे आमी ड्राफ्ट करता आनी तशे तरेन आमी तो सारको हे करून करता दिता. करून सो दिता. तुम्ही तुमकां जशी जशी ऑर्डर येता तशी तशी तुम्ही आता नवे कितें करपाचे प्रयत्न करतात. हय हय. तर प्रेमदत्त आणि प्रियदत्त तुम्ही आमकां तुमचो टायम दिलो आपले कितें व्यवसाय जो आसा त्याच्या बद्दल आमकां माहिती दिली ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें. देव बरें. तर आमी आशिल्ली म्हाड्डोळा प्रेमदत्त आणि प्रियदत्त हांकां आमी मेळ्ळी जांकां फोगेर म्हणून वळखता कारण तांगेर वेगवेगळ्या तरेचो फोग करता जे आपल्या पुर्वजांचो जो व्यवसाय आसा ते अजुनूय फुडें व्हरतात. गोंयकारांक एक विनवणी आसा आमच्या गोंयान आमी पळयतात जायते व्यवसाय आमचे गोंयकार करतात पूण आमी जे आमकां गरजेचे सामान आसा जावं सादे सामके सिंपल म्हणजे भाजयेचे सुद्दां जे आसा ते आमी भायल्यान मागयता मागीर आमचे गोंयकार कितें करतले असोय प्रश्न पडटा. तर आमच्या गोंयकारांक फुडें व्हरपाचे हे काम आमच्या गोंयकारांचेच जावन आसा. तर अशा गोंयकारांक तुमी सपोर्ट करचो. तुमकां अशेच पारंपारीक पद्दतीन व्यवसाय करपी गोंयकार जर कोण खबर आसा जाल्यार आमकां अवश्य कळोवचें. आमचो गोंयकारांक फुडें व्हरपाचें हे पावल तुमकां जर आवडला जाल्यार आमकां कमेंटान नक्की कळयात. आमचो व्हिडिओ शेअर करात, लायक करात आणि आमचे चॅनल सबस्क्राईब करात. देव बरें करूं.